म्हजें नांव दर्शन कांदोळकर आनी हांव मूळ गोंयचो. म्हजी आवयभास कोंकणी आनी फाटल्या एक वर्सा खातीर हांव कोंकणी विकिपिडिया खातीर काम करतां. म्हज्या नांवार 35 आर्टिकल्स आसात. कोंकणी भाशा, कोंकणी संस्कृताय आनी कोंकणी दायज हाचें म्हत्व सांगपी हांवें चडशीं आर्टिकल्स व लेख बरयल्यात. कोंकणी विकिपिडियाक 2007 सुरवात जाल्ली, पूण त्या वेळार एक्टीव एडिटर नाशिल्ल्यान ती बंद जाली. पूण फाटल्या वर्सा विष्णुवर्धन सर आनी निका टंडन आमचे कडेन आयले आनी हो प्रोजेक्ट आमी नव्यान सुरवात केली. सो सुरवेक आमचे कडेन फकत 90 आर्टिकल्स आशिल्ले आनी आतां आमचे कडेन 400 वयर आर्टिकल्स आसात. आनी आमचे कडेन 20 वयर एक्टीव एडिटर्स आसात, जे आज नियमीतपणान कोंकणीन एडिटींग करतात. पुस्तक बरोवपाचें काम, जर्नल बरोवपाचें काम जायते जाण करतात, पूण तीच म्हायती इंटरनेटार घालप खूब कठीण. सो तोच वावर जो आसा तो हांगासर शिकलो आनी हीच म्हायती जी आसा हांव बरोवपाची, इंटरनेटार कशें बरोवप आनी ती म्हायती जी आसा कोंकणी साहित्या बद्दल, कोंकणी ट्रेडिशना बद्दल कशे तरेन लोकांक पावोवप हें हांगा शिकलो. आनी हीच म्हायती हांव दुसऱ्या विकिपिडियाच्या पर्यंत पावयतलो आनी आमी अशे तरेन कोंकणी विकिपिडिया जगार पावयतले. एक कोंकणी भाशेचो मोगी आनी कोंकणी भाशेचो शिक्षक आशिल्ल्यान कोंकणी भाशेविशीं सदांच कळवळो आशिल्लो की कोंकणी भास जी आसा ती इंटरनेटार पावोवपाक जाय. आनी कोंकणी विकिपिडिया ही एक बऱ्यांतली बरी संद जाचे वरवीं आमी आमचें साहित्य, आमची भास, आमची संस्कृताय जी आसा जगार पावोवपाक शकतात. तर सगळे गोंयकार आनी आवय भाशेचे मोगी जांकां कोंकणी भाशे विशीं कितें तरी दिसता ते सगळे एकठांय जायात आनी आमची भास जी आसा आमी इंटरनेटार पावुया आनी अशे तरेन आमच्या भाशेविशीं सगळे जगांतले लोक जे आसा ते वाचतले आनी ताका कळटले की कोंकणी भास म्हणून आसा आनी जे गोंयकार उलयतात. देव बरें करूं.